तुम्ही उसारची उतरा अर्थपूर्ण असोंदी 5 जून 2023 बवर्ताची उसारणी हांव देवा खातीर आनी म्हज्या जिणेंत ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर आभारी जावन आसा म्हूण घोशण करता. देवान म्हाका फावो केल्ले व्यक्ती अवकाश आनी आदार हांव केदींच विसरना. हांव बरें आशिल्लें पळयता वायट न्हय. म्हजे लागीं आसल्या सर वस्तूं खातीर हांव देवाक अर्घां दिता आनी म्हजे लागीं नातिल्ल्या वस्तूंक दुरसना. हांव हर एक दीस देवाचें इनाम कशें पळयतां. म्हजें खाळीस ताणें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर स्तुती आनी कृतज्ञता दिता हें म्हजें घोशण जावन आसा. दैवीक भलायकेची घोशणां क्रिस्ता जेजूचे स्पिरिताच्या जिविताचे नियमान म्हाका मरण आनी पदकाच्या नियमांत हांव सुटका दिल्या. म्हाका मरणाच्या राजांत हांव जिविताच्या राजाक भाशांतर केला. देवा जिवीत म्हजे थंय म्हत्वाचे जावन आसा. त्या देखून पिडेक वा काळोखाचे कसले सत्ते म्हजे कुडीचेर जागो दिवंक हांव नाकारतां. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव गटायेन भरलां. हांव भलायकेवन आसा. हांव आशिर्वादांनी भरलां. हांव ग्रेस जावन आसा. हांव सत्तेवन. हांव माकलोलो. हांव स्वातंत. हांव देवाच्या मोगासो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक बी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरान बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां. हांव आईन वेळार बरें फळ दितां. हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारा प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतल्यात. हांव आत्मो जावन आसा. म्हज्या आत्म्यान मौन आसा. म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक सांद्यांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरां प्रकार होंदोन वसूंक आज्ञा दितां. म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठींक बळ उलयतां. म्हज्या काळजाक चेतन उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर इगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळ वरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनींक पोपिसांक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हरेका रक्त कणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजे कान बरे आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केंसाचे ग्रंथी घट मोट आसात. हांव म्हज्या केंसांक जाग्यार रावंक परमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा तें ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां. म्हजे दान निज्यो निजेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवन घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर जिवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें खाण जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर तरांच्यो वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तें खावचें तंत्रज्ञान माध्यम अळसाय खोबरो निदोन पडचें ह्या सर वा क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां.
कित्याक कसो ख्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रसिल्ले हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खाणान दुळेन आनी मन जाती निमती जावची खंयची एलर्जी म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलो म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेची जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणसर पोषण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक आंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेंच अवेवस्था आनी आपांगताय नाकारता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीस सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस आनी समातोलनांत रावूंक आनी पाट जीवकोश जीण जावंक आज्ञा दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शस्ती आनी जैवीक संगती क्रिस्ता जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।